हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी आनी एक डिश रेसिपी करूया. टँग्यो चिकन विंग्स. आमकां चिकन विंग्स जाय म्हणटो आमकां, आनी आमकां तो टँग्यो फ्लेवर येवपाक आमकां आमसाणी पाल्प जाय. हांवें ऑलरेडी सोक करून ती आमसाणी पाल्प रेडी केला हांवें. हें आमसाणीचें तो ज्यूस. आनी आमकां मीठ, सॉल्ट जाय आमकां, मिरयां पावडर, पेपर पावडर जाय आमकां, आनी आमकां चिली पावडर जाय. तुका जाय ते भाशेन चिली घालूंक पडटा तुका. आनी आमकां गार्लीक जाय, लसूण आनी सोया सॉस. ओके, सोया सॉस. आनी आमकां गार्निश करपाक स्प्रींग ऑनियन जायो. ओके, आमी आतां तयार करुया. सॉरी, हांव आतां पयलीं मीठ घालता. मीठ येता उडयता, मिरयां पावडर उडयता. ओके, चिली पावडर उडयता, मिरसांगा पावडर, आनी हांव आतां हें पाल्प आमसाणी तो ज्यूस घालता. ओके, आनी आतां बरे भाशेन तें मिक्स करुया. मॅरिनेट करपाक आमकां एक 15 ते 20 मिनीट आमकां तें दवरूंक पडटलें. आनी आमकां ते मेरेन आमकां तेच्या पयलीं आमकां ओवन, हें आमकां चिकन आमी फ्राय करूया. आमी आतां भाट्यान ओवनाक घाताय. ओके, हें आतां एक 15 ते 20 मिनीट आमी आतां दवरया. ओके, हांव आतां हें चिकन हेजे बेकिंग ट्रेयाचेर घालता. बरे मातशें स्प्रेड करूंक जाय तें सगळे भाशेन, सगळे वाटेन म्हणटून जावपा जाय. सो हांव आतां मुगे ओवन मुगे ऑलरेडी गरम जाल्या. हांव आतां ओवनाक घालता. ऑयल, हिटीड ऑयल घालता पॅनांत. आनी हांव आतां गार्लीक घालता. मातशें फ्राय जावं द्या, चड ब्रावन करूं नाका, मातशें फ्राय जावं. आनी हांव आतां स्प्रींग ऑनियन घालता, बारीक चॉप करून घाल. ओके, आनी हांव आतां पेपर कॅप्सिकम घालता. हो ऑप्शनल तो. आनी हांव आतां ओवनांत चिकन ते विंग्स काडटा. ते जाले मुगेले, कूक जाले. आनी हांव आतां हितून घालता. बरें मिक्स कर. पुढे तो आवलो तो येतो घालता, तो ज्यूस. हांव आतां सोया सॉस घालता. ती ग्रेवी मातशें जाड जाल्या हांव मातशें हेजें उदक घालता. ओके, चड उदक घालनाका, ग्रेवी जाय ताका. तेजें उदक घाल, मातशें हालय. ओके, मातशें जावं दे. डीश जालें आतां. हांव आतां सर्वींग डिशाक घालता. आनी हांव आतां गार्निश करता स्प्रींग ऑनियन घालता. ओके, तुम्ही हें टॅमरीड चिकन, ही टॅमरीड चिकन तुमकां खूंय दीस पडपा ना. ही मुगे ओन क्रिएशन तें. सो हे भाशेन तुमी ही कोण हातली आनी हातली म्हूण हांव समजता. तुमी एन्जॉय जातली. चडान चड देव बरें करूं.